भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचनू आयच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. आयचो दीस बेसांवांनी कृपेनी दैवी सक्तीन बरलो आयचो दीस जावं दी. देव आमच्या पक्षान आसा. निरासरलेनू देव आमच्या पक्षान आसा. कश्टांतलेनू देव आमच्या सांगत आसा. असमाधानान कावजिणे आसल्यानू देव आमच्या सांगत आसा. आयची बासुणी साम चॅप्टर 23 वर्स 4. काळक्या फलक्यात हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियाना. किर्तनांत 23 वळी 4 म्हणटा काळक्या फलक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियाना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तूं म्हजे सवे आसाय. परतून म्हणटा की तुजो दांडो आनी तुजी बेत म्हाका धैर्य दिता. तूं म्हजे सवे आसाय. तूं म्हजे सवे आसाय. तूं म्हज्या सांगात आसाय. तुजो दांडो आनी तुजी बेत आज म्हाका धैर्य दिता. तुजो दांडो आनी तुजी बेत आज म्हाका आदार दिता. हांव काळक्यान फालक्यान सलां तरी तूं म्हज्या कुमक्याक आसाय आनी आदाराक आसाय. एक घडीभर म्हज्या मोगाचें तसल्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. तसल्या सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया. तसल्या आमच्या सडवंदार आमी स्तुती करया. कित्याक तो बरो आनी काकूदार आनी विस्वासी जावं आसा. आयचो दीस केदे व्हडले कश्ट येवं दी, अनवरां येवं दी, इरार येवं दी, बेजार येवं दी, अडकळ येवं दी, देव आमकां चलोवन व्हरता. तो आमच्या पक्षाक आसा. तो आमच्या आदाराक आसा. तो आमकां राखून व्हरता आनी तो आमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर आयचे दिसा दृढ पातयणी त्या सोम्याची दवरन आयचो दीस आमी आराम करया. एक घडी आमी त्या देवाक अर्घ दिवया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. कालची रात बऱ्या रितीन तुवें आमकां सांबाळून व्हेलें. उजवाड पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. आयचे दिसा तूं आमकां चलोवन व्हरतें आसाय बापा. तुका जावं अर्घ. तुका जावं स्तुती. तुका जावं वाकणी. सोम्या तुका वंदिता. कित्याक तूं बरो आनी बरो जावन आसाय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें बापूरबाईचे उतार आज हांगा म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वळी 9 आमकां म्हणटा
जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत म्हणशीत जाल्यार तुका सडवण फावूस जातलें. बो अपुर्बायेचे उतार आमी जायते फुडें वाचला आयकला परतून परतून म्हणला जावं जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं उच्चारशीत जाल्यार तुका सडवण फावूस जातलें. आज सडवण फावूस जावंक जेजूचें नांव आनी त्या जेजूच्या नांवाच्या पातयेंनी दवरूंक जाय. आयचो दीस ताच्या नांवान आमी आराम करता आसतना आज म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूच सोमी आनी सडवण दा. बार्तिमेवाच्या जिवितांत दुसरें ऑप्शन नासलें. दुसरें खंयचें ऑप्शन कोणेंय सांगलें कोण ह्या वाट्यार वता जेजू नासरेंत वता. दुसरें ऑप्शन ना. कित्याक त्या एक नांवा खातीर तो वेट करून रावलो. वर्सां वर्सां वेट करून जेजू म्हाका बरें करता म्हणून जांफर फाटल्या दिसांनी तो वेट करून रावलो. जांफर सडनली तो उठलो आनी बोब मारूंक जेजू दाविदाच्या पुता मुची काकूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता मुची काकूत कर. हांगा म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10 म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हण तुज्या वंटान तूं परगट उसारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सत मानशीत जाल्यार तुका सडवण फावूस जातली. तुका सडवण. आज आमच्या सडवणेचें नांव जेजू. आमच्या सुटकेचें नांव जेजू. आज हांगा बाचेवेचें नांव जेजू. आमची पातकां बगसूंचें नांव जेजू. देवसराच्या बंदकडे सुटका जोड दिवचें नांव जेजू. पिडा बरी करची नांव जेजू. त्या खातीर बार्तिमेव कळीत आसले. त्या खातीर बार्तिमेव कितें जाता एकच सुताळ्यान कंटिन्यू उलो मारता. जेजू दाविदाच्या पुता मुची काकूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हाका सुटका लाभय. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. सडनली जेजू त्या सोबत रावता आनी विचारता हांवें कितें करचें म्हूण तुजी अपेक्षा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा आमी बार्तिमेवा बरी जेजू सांगात रावोंक जाय. बार्तिमेव थांबा नासतना उलोवंक जाय. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू बार्तिमेवाच्या जिवितांत दुसरें ऑप्शन नासलें. ताच्या दोळ्याची दिश्ट फाटी येयची जाल्यार ओन्ली जेजू ओन्ली जेजू ओन्ली जेजू. आज जांफरू तुमच्या घरांनी भुरगीं ऑटिझम आसा जांफरू. जांफरू हँडिकॅप्ट आसा जांफरू. जांफरू कोणी हांतुळणार आसा जांफरू. जांफरू कॅन्सरान आसा जांफरू. डॉक्टरान रिपोर्ट आज कॅन्सर म्हणून दिला जांफरू. विंगड पिडेनी आसा जांफरू. एकच नांव जेजू जेजू जेजू. त्या खातीर म्हणटा हर एक दिसा म्हणचे उता जावं साम 46:1 तुज्या कश्टा आकंताच्या वेळा तो तुज्या सांगात आसा. हे चिंती नाका की हांव इतलें मागता कितें हांवें मागायचें म्हणून. त्या दाळा तुवें जिविता मुखार कश्ट येता तुजें मागणें रायट टायमार त्या सुवातेर उबें जाता. तुवें पातयलो देव रायट टायमार त्या सुवातेर तुवें हांव सांगात आसता. त्या खातीर हर एक दिसा आमी जावं फुरो कंटिन्यू मागून आसा. थोडे पडे आमकां कांय सुखा ना जाल्यार कंटिन्यू मागून आसा आमी. त्या दाळा तुज्या गरजेक कितें गरज आसा त्या सुवातेर तुजो देव तुज्या आदाराक आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां म्हणटा की धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:16 एक म्हणटा की सोम्या जेजूचेर बावर दवर तूं बचाव जातलो आनी तुजे कुटुंब बचाव जातले. ह्या कुटुंबांत सगळ्यांनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भरोसो दवरलो. ह्या भयणींनी ह्या भुरग्यान सद्दां जेजूचेर भरोसो दवरून जेजूचेर पातयेंनी दवरले. उदकांती ताका बुडोवंक जालें ना. आयसाया चॅप्टर 43:2 म्हणटा की उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. उसो तुका लासूंक शकचें ना. कित्याक तसलो देव तुजो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी आराधन करचे देवाचेर पातयेंनी दवरा. तुमी आराधन करचे त्या सडवंदराचेर पातयेंनी दवरा. तुजें आराधन देवाक मानतात असलें जाता हर एक दिसा. त्या दळा तुवें पातयेंनी दवरल्या वेळार ह्या भुरगे सगळे कुटुंब पातयेंनी आसल्या वेळार हे भुरग्यांक कितेंय समस्या आयले उदकान पडले जाल्यार त्या वेळार त्या समस्येनी देवान ह्या भुरग्याक वाचयले. मोगाचें आज एक घडी आमच्या जिवितांनी आल्या. समस्ये वयर समस्ये आमच्या जिवितांनी येवन आसा. कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितांनी येवन आसा. जांफरो हर एक दिसा पांय निसरून आमी उदका भितर वेते आसा. जांफरो उदक आमकां बुडयते आसा. आज तुजी पातयेणी त्या देवा लागीं आसली वयसला. एक सीप उदक तुज्या नाकांत येवचें ना तोंडांत येवचें ना. कित्याक तो तुका राखून आसा. तो तुका सांबाळून आसा. तो तुजो आदार जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा देवाचें तर हांव पुता तुज्या मुखल्यान वेता. देवान मनशा कुळाचो मोग केलो तुजो आनी म्हजो. त्या खातीर हर एक दिसा ताच्या मोगान तुका आनी म्हाका तो आरोवन धरता. कित्याक ताचो मोग विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसा. म्हज्या मोगाचें
आज परतो रोमांगराच्या पत्रांत 14:14 म्हणटा अशें म्हणटा सर्वेस्पर हांव जिवंत देव हर एकलो म्हज्या हुजीर दिम्येनी सरपडो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबार देवा वाकणटालो हांव जिव्याचो देव हांव जिवो देव जावन आसा हर एक दिसा तुझे मागणे आयकतलो देव जावन आसा उडास तो रामोगाच्यो हर एक दिसा तुवें केल्ले मागणे देवाच्या कानार पडते आसा हर एक दिसा ते उलयले उसारणी देवाच्या कानार पडते आसा त्या खातीर तो तुज्या आदारा पावतलोस आज आमी जणकली तसल्या सोम्याचेर तसल्या सडवंदाराचेर तसल्या जिवदाचेर आमची पातयणी दवर दिसवो आराम करी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जैत तुका बळ तुका सडवण तुका आशिर्वादा तुज्या जिवितांत एकडी आमच्या दोळे धांप्या आनी ह्या गायनांत देवाक आमी अर्घ दिता आसतना ताणें केले सर उपकाराक आमी ताका अर्घ दिया स्तुती करया वाकण्या दिनवास या आनी प्रत्येक तांगाची 2 टेस्टिमनी आयकत आसतना सुम्यान कशें तांच्या जिवितांत बऱ्यापण लाभयला सेम जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत अद्भुत अजापा करतलोस सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका पासवो सोरो दिवो भूक म्हजी ताबयता नितळ उदक दिवो तान म्हजी बागयता बळीच्या तांताच्या शाबीत म्हाका राखता गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेर सोमी सलोन व्हरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका हॅलो हांव डिलोना लोबो म्हूण सांगून बँगलोरतून उलयता आसा हांव आज म्हजें टेस्टिमोनी दिवंक आशेता हांव एक स्टुडंट डिग्री वाचता आसा आतां म्हाका एक्चुली किडनी स्टोनाचें प्रॉब्लम आसलें म्हाका 2 फावटी सर्जरी केल्ली डॉक्टरान ते स्टोन म्हाका उणेंत जायनासलें मस्त दूख सुरू जातालें 2 फावटी ऑपरेशन जाल्लें मागीर म्हाका परतांनी दूख सुरू जाली मस्त दूख सुरू जावन दूख उणें जायनासतना वचून डॉक्टराडे वचून राती 9:30 वरां म्हणसर बसून इंजेक्शन पुरो खाणून पाटी आयल्या मागीर परतांनी दूख सुरू जाली त्या देखून म्हज्या बायन एक ब्रदर प्रकाशाचे नंबर दिले हांवें ताचे कडेन मागोवंक सांगतना ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें
हांवें एवरी डे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक स्टार्ट केलें. रिपीट करून विथीन 1 वीक म्हजी दूख उणी जाली. हांव कोडयाल गेल्लें मागीर एक फावटी म्हजें स्कॅनिंग करूंक काडलें बिकॉज म्हजें सर्जरी कोडयालच्या डॉक्टरान केल्लें. थंय वचून स्कॅनिंग करतना आजाबाची विशय काडलो म्हूण सांगलें. म्हाका स्टोनूच ना म्हूण सांगलें डॉक्टरान. दोनी किडनीन तुजें स्टोन क्लियर जाला पुरा. तें दूख आयिल्लें तें स्टोन पास आवट जाला कोण ना म्हूण सांगलो डॉक्टर. त्या देखून हांव जेजूक काळी जाता अर्घ्यां दिता. म्हाका ताणें दूख उणें केलां. म्हाका जेजूचें बेसांव मेळ्ळां. त्या देखून हांव जेजूक काळी जाता अर्घां भेटयता. आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव काळी जाता अर्घां भेटयता. थँक्यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हज्या पुताक काम जायचें म्हणून हांवें तुमकां मागोवंक सांगलें. तुमी देवाचें उतार दिलें. आमी तें सगळें घरची सगळांय आमी रिपीट करीत आसल्या. 4 दिसांनी म्हज्या पुताक बरें काम फाव केलां आनी ताका रावोंक एक बरें घर मेळ्ळां. इतलें व्हडलें अजाप केल्या म्हज्या सोम्या जेजूक अर्घां दिता. सर्वेस्पर बापाक म्हज्या जेजूक म्हज्या पवित्र आत्म्याक एक देवाक अर्घां उगडाक महिमा जावं दी. तशेंच प्रकाश पदाराक आनी तांच्या सांग टिमाक सर पदरापांकी देवाच्या देवार आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. आमेन. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतलो तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आनी तुका शांती दिवं. प्रेज द लॉर्ड. हांव लता उलयतां कुवेटसून. म्हाजो दोळो उजवो दोळो बरो तांबडो जाल्लो रक्ता सारको आनी हांव ड्रॉप्स घालतालें तरी बरो जायनासलो. 1 वीक पासून तसोच आसलो. मागीर हांवें कितें केलें, तिनाच्या साक्रामेंता फुडें हांवें दिमी मागून देवा कडेन मागलें म्हाजो दोळो बरो जायत जाल्यार हांव टेस्टमनी दितलें म्हणून. म्हाजो रोकडोच दोळो बरो जालो दुसरे दीस. दुखपाचें बी सगळें थारलें. थँक्यू जेजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. थँक्यू टीम. आनी बरें मागताल्याक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव काळजासून. अर्गांव तुका महिमा तुका स्तुती तुका आराधन जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव फिलोमेन उलयतां मिरा रोड तावन. म्हज्या पुताक सैरीक जावच्या खातीर मागूंक सांगिल्लें. म्हज्या पुताक बरी सैरीक मेळ्ळी आनी काजर बऱ्या भशेन जालें म्हूण हांव जेजू काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. एकडे आमच्या दोळ्यान दांबया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा आमच्या समस्यामध्ये असलो धनी तूं जावन आसा. हे हांव बापा आसता एकच भुरगे उदकान पडून उदका भितर गेल्या रे उदकांतल्यान तुवें राखून आज तांकां साक्षीदार तुवें केलाय. बापा आमी जायते बरें असले समस्या भितर वेते आसा. असल्या कश्टा भितर वेते आसा. असल्या अस्कतकाय मध्ये वेते आसा. बापा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटाव. तुका आमी दिन वाचता. बापा आज आमची जिबीत आमी तुज्या हातान दिता. बापा आमचे मदीं कितली बरी कश्टान आसा बापा, दुकान आसा बापा, इरान आसा बापा, आज अडकळेक सांपडला बापा. तुझ्या भुरग्यांची नदर लाय, तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर, तुझ्या भुरग्यांच्या सगळ्या समस्यांतल्यान सुटका आनी सडवणल्या बापा. बापा आज आमी मागता बापा तुजी कृपा देवे आमच्या जण एकल्यांचेर, पिड्या नासल्यांचेर, कश्टाक सांपडल्यांचेर, इरारान बुडल्यांचेर, आज खंतीन बेजारान आसल्यांचेर मात्र न्ही उणें आपण भोगतल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर, तुझ्या भुरग्यांची दया कर, तुझ्या भुरग्यांची समस्या परिहार कर.
बापा आज मागता तुझ्या वडा काकुतीन आज सगळ्या बंदडा बंद करता सुटला बे आयचीच हातागले हरी एक काम पावता पावती सुम्या आज आणि जायते वेळा चाट केला त्यांची पॅटिशन त्यांनी बरोवन दिला हे सगळ्या गरजे वता चर्ता येतं काय आयसो दिसो नंदन जाल्लो जाऊ दे आशीर्वादीत जाल्लो जाऊ दे बेसवानी बरलो जाऊ दे म्हणून तुझ्या लगी परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक ह्या शुक्रार आनी सोनवारा 12 आणि 13 तारखेर डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर एक विशेष मांडवळ जावन आसा ओपन आउटरीच जावन आसा प्रत्येक तर सकाळी 9 वरां जावन 5 वरां मागीर परतून सांजेर इनर रिलींग टॉक आनी इनर रिलींग रिट्रीट जावन आसा प्रत्येक सांजेर 5 तावन 8 वरां पर्यंत ते रावोंक आसतलें. आतांच तुमची नांवां दाखल करा कित्याक म्हळ्यार पेकोवणीचे मागणे जायते फुडें आमच्या काळजांत जायते दूख आसता थोड्या सवालां आन्सर ना जेजूस त्या आराधनांत आमचे सगळे समस्या परिहार करतलो. 12 आणि 13 सकाळी 9 वरांतल्यान 5 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोवण आनी मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधना सांजेर 5 तावन 8 वरां शिकोवण आनी इनर हिलींग डेलिव्हरन्स आराधना त्या खातीर एक दीस म्हळ्यार एक रात रावंक आसची 12 तारखेर येवन 13 तारखेर सांजेर उशेर हे मोठी रिट्रीट ह्या रिट्रीट सुखान आसा हांव आनी एंटायर टीम आनी प्रत्येक डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर ह्या जग त्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेकाक व्हडा संख्येन या सुमेची दैवी सगत आमी जण एकले अनुभव करी पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कोडयाल जावन उलयतां. आमच्या शेजारा बड्याक आयिल्लीं 9 वर्सां जावन भुरगीं नासलीं. हांव आराधना वेळार मागतालीं आतां तांकां चर्च्या भुरग्याचें लेण्याक देवान फावो केलां. धन्य देवाक हांव काळजान जावन अर्गान दितां. अर्गान दिचो आराधन तुका वंदन तुका जय जय तुका. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक पाद्र्याबांक समेस्तांक देव बरें करून आमच्या खातीर मागिल्ल्याक. हांव नील कतारतां उलयतां. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या एक व्हड अजापाची साक्ष दिवपाची येता. फाटल्या 8 वर्सां जावन हांव फॅमिली विजा खातीर ट्राय करनासलो पूण विविध कारणाक लागून म्हाका फॅमिली विजा मेळनासली. जुलय 2022 हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजे प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी फॅमिली विजा खातीर मागूंक सांगलें. तांणी धाडिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच रिपीट करनासलो. ह्या वर्सा ऑगस्ट म्हयन्यान हांवें फॅमिली विजाक एप्लाय केलें. देवान धाडिल्ल्या विविध व्यक्तींच्या सहकारान म्हजी फॅमिली विजा कितेंच अडकळ नासतना एप्रूव जाली आनी म्हजी बायल आनी भुरगीं हांगा येवन ID मारूंक साध्य जालें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. म्हज्या फॅमिली विजा खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. जेजूक हांव मेंगलोरचें. म्हाका आतां पळय वचोंक मस्त इल्ले प्रॉब्लम आसले म्हणजे आधार कार्ड नांव समान आसना एअरपोर्टाक खंयचे प्रॉब्लम नासता बरें आतां वचो पाटी आयली. देवा जेजूक जावन अर्गान अगलाब तुका सुमिया जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशांच्या टिमाचेर दर आशांच्या आशिर्वादान बस हांव घालून दिवन मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव हेनरी. म्हज्या बाप्पाची साक्स हांव तुमचे मुखार दवरतां. जाका किडण्यांत फातर आसा म्हूण आमी मागोवंक सांगलें. मागीर थंय वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केल्या. आतां बरेंपण आसा त्या देखून आमी धन्य देवा अर्गां दिता. आनी तशेंच मुतांत उलोवप आसल्या खातीर बी आमी मागोवंक सांगलें. मुतांत उलोवप आतां उणें आसा बरेंपण आसा त्या देखून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी तशें म्हज्या पुतण्याक हिल्टन नजरेंत ताका मतींत ताणें वाचल्ले उगडास रावना विसरता म्हणून आमी ताच्या खातीर मागोवंक सांगलें. तशें वर्ड ऑफ गॉड तुमी दिल्ल्या तें आमी रिपीट केलां. आतां बरेंपण आसा त्या देखून आमी ह्या सर उपकाराक आमी धन्य देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड.